बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. मरून जीवन जाल्ल्या आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाल भावा भयणांनो, जेजूचें कोश्ट, मरण, पुनर्जीवनपण आनी त्याच बरोबर ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी बोगसणें जोडप जावन आसात आमच्या भावार्थाची खेरीत म्हत्वाची सत्ता. जेजूच्या शिश्यांनी आनी त्याच बरोबर आमच्या धर्माच्या इतिहासांतल्या पुर्वजांनी ती अणभवली आनी अभिमानान परगटली. ह्या सत्ताक गवाय दितना जायत्या जाणांक मातीरपण पासून भोगचें पडलें. आयचो सेवा धर्म आमकां ह्या सत्तांचेर आमचो भावार्थ कळावंक आनी अशे तरेन आमी ताचे काळजीदार परगटणार जावंक आमकां उलो करता. तो जेजूच्या कोश्टांचेर आमची नदर तिरावन आनी ताच्या पुनर्जीवनपणाची प्रेरणा घेवन आमी आमच्या जिवीत बदलूंक आनी बोगसणें जोडूंक आमकां बोल मागुया आनी हाचें आमी जिवितांतल्यान गवाय जावंक ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमकां कृपा मागुया. भयणी भावांनो, सगल्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार आयच्या मिसा समारंभांत. आज पास्कांचो तिसरो आयतार. जेजू आमकां एकल्याक आपल्या पुनर्जीवनपणाचे गवाय जावंक आपयता. आमी हांगा आयल्या जायतीं जाणां मागुया भोव करून हे मारेकार भिरांकूळ महामारी पॅन्डेमीक कोविड-19 जायतीं आमची गांवची पुरायन भाव भयणां ही पिडीक सांपडलेलीं आसात. मागुया तांकां पिकोवणी आमकां देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आनी मरून गेल्ल्यांक देवान आपले काकुतीन सासणांचे विसवान घेवंक. जायते जायते गांवांनी इगोर्जो बंद केल्यात ह्या पिडीक लागून. आमी हांगा हाजीर आसतना आमच्या आस्कारी भाग्योन मिंगेलाक फुडें घालुया. तो आमचे खातीर देवा लागीं विनंती करीत आसा. ही पिडेंतली आमकां राख आनी फावो तसले उपाय घेवंक आमकां जाणवाय आनी शाणेपण दी म्हूण भाग्योन मिंगेल आमचो आस्कारी आमचे खातीर थांबनासतना देवा मुऱ्यांत आसा. आमचे खातीर विनयता ताका उलो मारुया आनी मिसा बेटींत खुशालकायेन उर्बेन आनी पुनर्जीवन जेजूचे गोवाय कशें जिवंक आमकां कृपा मागुया. हे मीस तुमचे पासत सगल्या तालगांवच्या म्हज्या फिरगोजकारां पासत भेटयता. तातूंत अनुश कार्दोज हे आमच्या भावाचो वाडदीस ताचे पासत आमी मागुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून मनान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. बाबा सौभाग्यवन सुदान सांकवार मारी सगळ्या दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Risa,
प्रेमादेवा उसोनी आणि शांतीचा ईश्वर सोसावी सोनेस पोरा देवा सोनी चराया सोनपोत बेदा देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वासा तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणा सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या हेल्यास होता सोम्या देवा देवाची शिरी तू संसाराचे बाप काढाय आमची काकूत गो तुम्हाच्या उज्यात पोहोचाय आमचे मागे ऐकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देव बाबाचे मोहिमेन जेजू ख्रिस्ता Eclos tu bomi, eclos tu ismon, eclos tu boneston. Amen. प्रार्थुया आमचे एकल्याची हिंदे सवा एकल्याची गुरजू येजमात प्रार्थनांतल्यान बापाक उबारुया आपलो वाडदीस आपला जो लग्नाचो वर्षीक दीस पाळटल्या पासून तुवें मागुया जिव्या देवा आमचे बापा मनशांचे विकोटायेच्यो मांडण्यो तुजे जाणवायेची येवजण फिस्कोटावंक शकनात देखून जेन्ना जुदेवानी तुज्या पुताक जिविताच्या घोडणाराक खुर्सार मारलो तेन्ना तुवें तुका उगोनीत पदवेन ताका आमचे खातीर नव्यान जिवन केलोय जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत उगडापी केल्ली तुजी जाणवाय पदवी आनी मोग आमी वाखणटाव आमच्या काळार हिशोब नासलेल्या मनशांक तुवें केल्ले सोडवणीची अजून खबर मेळूंक ना तो तांकां सगल्यांक तुजे येवजणेचें शुभ वर्तमान तुज्या क्रिस्ती भुरग्यां वरवीं पावय म्हूण मागता आमचे सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासनांच्या ससनांक आमेन. बसून देवाचें उतर आयकुया दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप पेद्रून पोरजेक म्हणलें तुमी जेजूक पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोडूंक थारायलें तेन्ना तुमी ताका नाकारलो पूण आब्राहामाच्या इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान आमच्या पुर्वजाच्या देवान ह्या जेजूक आपल्या सेवकाक मोहिमेवंत केलो जो पवित्र आनी धर्मवंत आसलो ताका तुमी लावून दिलो आनी एका कुण्याक सुटका मागून घेवन जिविताच्या फुडाऱ्याक जिवेशी मारलो तरी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी हाचे आमी गोवाय पूण हांव जाणा भावा भयणीनो जे तुमी केलां ते तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेणारपणान केलां आपल्या अभिशिक्तान कोश्ट दोग भोगूंक जाय म्हूण सगल्या प्रवाद्या वरवीं जे देवान आदी सांगलोले
ते ताणें हे भाशेन शांती पावयलें. म्हणटोच जिवीत बदलून तुमी देवा सोरशी परतून येयात. हे पोरी तुमची पातकां बोगसतली. देवाचें उतोरें. देवाचे ओळखार. सोबाब, तुज्या मुकामोलाचो पोरजोल आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. सोगली म्हणुया. तुझ्या मुखामोडाचो पोरजोड आमचेर फांकोय सोर्बेस्परा. हांव उलो मारता त्या वेळार म्हाका जाप दी, नितीच्या देवा. आकांतांतसून तूं म्हाका सोडयताय. काकलूत कोर, म्हजें मागणें आयकून घे. सोबाब, तुज्या मुकामोलाचो पोरजोल आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. जायतीं जाणां म्हणटात, कोण म्हाका सूख दीत. तुजे मुकामोलाचो पोरजोल आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. सोबाब, तुज्या मुकामोलाचो पोरजोल आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. शांतीन हांव आड पडटा आनी रोकडीच म्हाका न्हीद पडटा. कित्याक एकलोच तूं सर्वेस्परा म्हाका हुस्क्या बीन तीर कोरताय. सोबाब, तुज्या मुकामोलाचो पोरजोल आमचेर फांकोय सर्वेस्परा. बागयोन जोआचे पयले चिटयले वाचप. म्हज्या सुभुल्ल्या भुरग्यांनो, तुमी पातक करचें न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां. पूण कोणूय पातकांत पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोदी करतलो आमकां एकलो शारोती आसा. तो प्रमाणीक पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोदी करतलो आमकां जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमचे पातकां नाटक करती तो बली आमचीच न्हय बगर आख्या संवसाराची. जर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटा एक कुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखता म्हूण गमून येता. ओय म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण म्हणत पूण ताच्यो आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार तो मनीस फटकिरो. असल्या मनशा सवें सोत ना. पूण जो कोण ताच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सवें खरेंच देवाचो मोग सुपूर्ण जाला. देवाचें उतर हें. देवाचे ओळखार. सगळीं उबी रावून आमी गायन गावया. B9 पान 25 6वो श्लोक. B9 पेज 25. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एमाऊस तावन आयलोल्या शिसांनी वाटेर घोळलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणे जेजूक ओळखलो तें सांगलें. अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांचे मदेकत उबो जालो. ताणें तांकां म्हळें, शांती तुमकां. घाबरून आनी भियेवन आपूण पळयतात तें भूत म्हूण तीं समजलीं
पूण ताणें तांकां म्हळें, तुमी गाबोरल्यात आनी असले दुबाव तुमच्या मनांत उप्रासतात ते कित्याक? म्हजे हात पांय पळयात, तो रावूंच तो. सांसपून पळयात, म्हाका हाड मांस आसा म्हूण तुमी देखतात, तशें भुताक आसना. अशें उलोवन ताणें तांकां आपले हात आनी पांय दाखयले. खुशालकायेच्या नादार ती तरूय दुबावताली आनी इतली तोटाकलेली देखून जेजून विचारलें, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावंक आसा? आनी ताणें ताका भाजलेले मासळेचो कुडको दिलो. तो ताणें तांचे उजीर केलो. ताणें तांकां सांगलें, तुमचे सांगाती हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलेलें तें हेंच. मोइसेसाची सुमूट, प्रभाद्याची आनी स्तोत्रां हातून म्हजे विशीं जें बरयलेलें आसा तितलेंय खरें जावंकूच जाय आसलें. मागीर शास्त्रांत समजूंक ताणें तांची मोत उक्ती केली आनी तांकां म्हळें, बरयलेलें आसा तें अशें, क्रिस्तान कश्ट मरण सोंसूंक जाय, तिसऱ्या दिसा तो मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक जाय आनी जेरुजाल्याक तान सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांचें भक्षणें सगळे परजांक परगोट जावंक जाय. तुमी हाचे गोवाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. भयणी बाबांनो, एक सुपुल्लो भुरगो आसलो खंय. सदांच ताचें एकूच मागणें आसलें, जेजू म्हाका तुका पळोवंक जाय. आय वॉन्ट टू एनकावंटर यू. म्हाका तुका पळोवंक जाय. असो एका दिसाक दोतोनीची क्लास सोंपली म्हणटच हो भुरगो खंय आपल्या घरा परततालो. पूण घरा वता आसतना वाटेर खंय एक पाक आसलो. तो त्या पाकांतल्यान शॉर्टकट घरा वतालो. त्या दिसा खंय त्या पाकांत ताणें एक जाणटी बायल पळयली. पळोवंक गेल्यार चिंतेस्त कशी आसली, भुकेन कशी आसली. हो भुरगो खंय तिचेशी गेलो आनी खंय आपल्या बोर्सांतली एक चॉकलेट काडली, स्लॅब चॉकलेटचो, मोडून खंय तिका दिलो आनी तिका सांगलें तूं खा. तिणें खंय तो खेलो, इल्लो आपणें केलो. हे वस्तोरी लागीं खंय एक कोका कोलाचें कॅन आसलें. तें कॅन खंय तिणें त्या भुरग्याक दिलें. तो भुरगो पियेलो. दोगांय खंय जाय तोगूच उलोवंक लागलीं एकामेका लागीं. घरा वचपाचो वेळ जालो तेन्ना ह्या भुरग्यान ते जाणटेक सांगलें खंय म्हाका घरा वचूंक जाय, म्हजी मामी रावतली. उठलो आनी जाणटे खंय ताणें गोट बँक मारली, गूड बाय म्हळें आनी घरा गेलो. घरा खंय ताचे आवयन ताका पळयताच म्हळें, बाबा आज कितें जालां? सगलो खुशालचो, तूं खूब खुशाल दिसता आज, वॉट हॅज हॅपन्ड? आनी ताणें म्हळें खंय, आय हॅव एनकावंटर्ड जीजस. म्हाका आज जेजू मेळ्ळो. ताची मामी खंय हांसली, कांय म्हणूंक ना. ही वस्तोरी तळोगोत एपाकांत रावन आपल्या घरा व्हेली. तिचे घरा खंय तिची आनीक एक भयण रावताली. दोगांय एकाच धाकटे घरांत रावताले. जेन्ना ती घरा पावली तेन्ना तिचे भयणीन म्हळें खंय, आज कितें तो सगळें खुशाल आसा, आज सगळें खुशाल दिसता तूं.
वॉट हॅज हॅपन? आनी तिणें म्हळें खंय, आय हॅव एनकावंटर्ड जीजस, बट अ यंग जीजस, नॉट एन एल्डरली जीजस लायक मी. दॅट्स वाय आय एम हॅपी. म्हाका जेजू मेळ्ळा देखून हांव खुशाल आसा. भयणी भावांनो, आमी एक एकलो जेजूचे घोव आहे आनी आमकां दर एकल्याक एक एकल्या मदीं जेजू मेळटा. वी कॅन एनकावंटर जीजस इन ईच वन ऑफ अस. आनी देखून जेन्ना आमी एकामेकाक एक बरो हांसो दिता, एक बरी जाप दिता, एकामेका लागीं मोगान उलयता, खुशालकाय वांटता, आमकां जेजू अनुभवंक मेळटा आमचे सवे आशिल्लो. आनी एकदम गरजेचें, वी मस्ट एनकावंटर जीजस एवरी डे इन आवर लायफ्स. भाव म्हणून आमी कोत्ता, पूण हें कोत्ता आसतना जायते फावटी सोदता द जीजस दॅट इज इन मी. फ्रांकी कार्डिनल न्यूमन असो म्हणटालो खंय, आतां तो सांत जावपाचो आसा, प्रत्येक मनीस जो म्हाका भेटटा जेजू, ताणें म्हाका न्हय तुका म्हजे सवें पळोवचो. हे सुपल्या भुरग्यान, हे जाणटे अस्तरे सवें जेजूक पळयलो, आपली चॉकलेट बार ताका दिली, आनी जे कोका कोला ताणें घेतलें ताका दिसलें जेजून दिलां म्हाका. देखून ताणें मांयक सांगलें, आय हॅव मॅट जीजस. हे अस्तरेन ह्या सुपुल्ल्या भुरग्या सवें जेजूक अनुभवलो आनी आपल्या भयणीक सांगलें, आय हॅव मॅट जीजस, बट अ यंगर जीजस देन आय थॉट. भाव भयणीनो, आमचे उद्देशी आज जेजू आपले मिसांव, आपले कार्य फुडें व्हरता. सेंट ट्रिजा ऑफ कलकत्ता, मदर त्रिजा अशें म्हणटाली, लेट गॉड यूज यू एज एन इंस्ट्रुमेंट ऑफ हीज लव. देवाक तुका वापरून दी आपल्या मोगाचें हातयार कशें, आपल्या मोगाचें हातयार कशें. ती म्हणटाली, वी आर पेन्सिल्स इन द हँड्स ऑफ लविंग गॉड. आमी पेन्सिल्स देवाच्या मोगाच्या देवाच्या हातांत. ही डज द थिंकींग, ही डज द रायटींग, द पेन्सिल हॅज नथींग टू डू विथ इट. आमी फकत एक पेन्सिल देवाच्या हातांत, तो चिंता आनी तो आपल्याक जाय तें बरयता. आमी न्हय, आमी फक्त पेन्सिल. द पेन्सिल हॅज ओन्ली टू बी अलाउड टू बी यूज्ड. आमी देवाक आमकां उजार करूंक ताच्या हातांत दिवंक जाय आमचें जिवीत. वी कॅनॉट ऑल डू ग्रेट थिंग्स, बट वी कॅन डू स्मॉल थिंग्स विथ ग्रेट लव. मदर त्रिजा म्हणटा, आमच्यांनी व्हडल्यो वस्तू करूंक जायनात, पूण आमच्यांनी धाकटुल्यो वस्तू मोगान करूं येतात. आनी हें करता आसतना भाव भयणीनो, आमी दुसऱ्याक जेजू जाता. धाकटुल्यो वस्तू. मदर त्रिजाचें जिवीत आमी वाचीन जाल्यार तिणें व्हडलें कांय केलें ना, तिणें व्हडलें सेर्मांव सांगूंक ना. ती पयस पयस मिशनरी गांवांनी वचून जेजूक परगटूंक ना तिणें. कितें केलें तिणें? धाकटुल्यो धाकटुल्यो वस्तू मोगान केल्यो, देवाच्या मोगान. ती म्हणटाली, प्रत्येक मनीस तो कसलेय धर्माचो जावं, तो म्हाका जेजू. आनी आपल्या सिस्टरीकूय तेंच ती सांगताली, कोणूय तो जावं, एवरी अदर पर्सन इज क्रायस्ट फॉर मी. आनी हें तिणें बाबा भयणीनो उतरांनीच आपल्या जिवितांतल्यान करून दाखयलें. देखून किड्या पडिल्ल्यांक, मुयेंनी हायिल्ल्यांक, कोड फुटलेल्यांक, तांचे गाय
पुसूंक, तांकां जेवंक, तांकां न्हाणूंक तिका इल्ली तरी वीट दिसली ना. Because she felt she was doing it for Jesus. And that sick person, तो कोड फुटिल्लो भाव भयण, तो मुयांनी खायिल्लो मनीस, किडे पडिल्लो मनीस, तिका जेजू आसलो. That made entire difference in her life. भाव भयणीनो, जेजू आमकां एक एकल्याक पाठयता, तुमी म्हज्या बरे खोबरेचे गोवाय. व्हडलो सेरमांव सांगून न्हय, आमच्या जिविताचे चालींतल्यान. हे सोपुल्ल्या भुरग्यान कितें केलें? जेजूक पळयलो हे जाणटे उस्तोरीन जी एकलीच त्या पाकांत बसून आसली. हे जाणटे उस्तोरेन हे सोपुल्ल्या भुरग्या सोबे अनोळखी भुरगो म्हजे सोबे येवन बसला, म्हजे थंय बरी गजाल करता, हे जेजूक अणभवलो हे सोपुल्ल्या भुरग्यांत. बांबडीनो आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता, जेजू शिसांक दिश्टी पडटा ते पास्कांचे रातीक. एमाउसान 11 किलोमिटरांची वाट चलून हे दोगूय शिस पोत्तून येतात ही बरी खबर घेवन. वी हॅव एनकाउंटर्ड जीजस ऑन द रोड. वी हॅव रेकग्नायज्ड हिम एट द ब्रेकिंग ऑफ द ब्रेड. आमी अनुभवला. तेवूय सांगतात आमकांय दिश्टी पडला. जेजू पोत्तून तांकां दिश्टी पडटा सांजचे हो रात जातूच. आनी जेजू तांकां सांगता, ते भियेतात भूत म्हूण, बिकॉज इट इज नायट टायम. भूत म्हूण भियेतात. जेजू तांकां सांगता, तुमच्या लागीं कितें तरी खावंक आहा? आनी ते ताका भाजलेले माशेचो कुडको दितात. आनी तांचे उजी जेजू तो खाता, ती खुशाल जातात. This same Jesus who walked with them, who talked to them, who was part of their life, he is seen again, the risen Lord. And so they are happy. They thought it was a ghost. जेजून निश्त्याचो भाजलेले निश्त्याचो कुडको खालो, खुशाल जाले. पूण तितलेंच पुरो जालें ना जेजू. जेजू तांकां आज्ञा दिता, हांवें कोश सोंसून मरून जिवन जावंक जाय आनी ह्या जिवनपणाचे तुमी गोवाय. भाव भयणीनो, दर एक पावट आमी मिसाक येता तेन्ना वी ऑल्सो एनकाउंटर जीजस एट द ब्रेकिंग ऑफ द ब्रेड. पूण तोवूय आमकां मिसांतलो धाडटा घरा. कितें करूं? ताचे मोगाचे गोवाय जावं. And this is essential. आज बो करून भाव भयणीनो, आमी मिसांतलीं घरां गेलीं, शेजाऱ्याक वाड्यान दुस्मान काय घालपाक न्हय. आमी मिसांतलीं घरां वचून घरांत उजो घालपाक न्हय. मिसांतलीं घरां गेलीं एकामेकाक खातोरपाक तासपाक न्हय. मिसांतलीं घरां गेलीं सगलीं दुबावाची चिंतना घेवन न्हय. मिसांतलीं घरां गेलीं we go home as another Christ. We are sent out with a mission. Tumi moje goai. So the breaking of the bread, taking part in the one meal of Christ, we are called to be nice people, compassionate people, loving people, understanding people, forgiving people. आमच्या उतरांतल्यान आनी आमच्या स्वभावांतल्यान आनी आमच्या चिंतनांतल्यान बाबा भयणीनो आमी जेजू जावंक जाय. देखून तो आमचो फांकी गोंयकार पोयट, हिंदू पोयट, ही कविता बरयता, ती गायनाच्या जेलाचेर आसा. जेजू भाशेन जावचें हांवें. कोण बरयता? एक हिंदू मनोहर सरदेसाय, हिंदू कवी आमकां बरयता. जेजू भाशेन जावचें हांवें. उलयतना वावुरतना जेजू भाशेन जावचें हांवें, हीच म्हजी प्रार्थना. हो आमचो हिंदू भाव, ही वॉन्टेड टू बी लायक जीजस एंड ही आस्क्ड ऑल ऑफ अस टू बी लायक जीजस. खंय करून दुस्मान काय घालून न्हय,
कोय करून झगडी करून न्हय, कोय करून सगल्याकूच दुस्पोट घालून न्हय. We have Jesus in us and we have to give that Jesus to others. Only then we will be messengers of His love. बांबुडीनो आमचे ताळगांवच्या गांवांत जायते कितें काळजांत मोलांत उतरांनी वायटपण आसा. आमी दुसऱ्याक गाडी मारता, दुसऱ्याक खाला उडयता, दुसऱ्याचे लुती घालता, दुसऱ्याचे वायट चिंता, दुसऱ्यांक चोरां म्हणटा. ना, वी आर नॉट गोइंग टू बी लायक जीजस. जेजून कोणाकूच बोट दाखोवंक ना. प्रदुवारांत सांपडलेले वस्तुरेचेर जेजूच्यान फातर मारून तिका मारूं येताली. जेजू म्हळें, बाये तुका कोणें कांय करूंक ना, हांवूय करिना, वच आनीक पातळ करिनाका. बांयच्या कंडार सामारितान वस्तुरेक ताणें सांगलें, तुजें जिवीत बदल. आनी ती आपलें जिवीत बदलून शी बिकम्स अ मॅसेंजर. धांवता, मेसियास म्हाका मेळ्ळा याद. ताणें म्हजें जिवीत म्हाका सांगलां. बांबुडीनो आज आमी घरा वयता आसतना मनान दुर्या सुपुल्लो भुरगो तो, ही एनकावंटर्ड जीजस इन दीस एल्डरली वुमन. ताणें मांयक सांगलें, मामी आय हॅव मॅट जीजस. ती जाणटे वस्तुरेन सांगिल्लें, आय हॅव मॅट जीजस, दॅट्स वाय आय एम फूल ऑफ जॉय. आमचें क्रिस्ती जिवीत बाबा भयणीनो अशें जावंक जाय. वी मस्ट ऑलवेज बी फूल ऑफ जॉय. सगल्यो गोत आमी जर चिंतीत रावल्या, सगल्यो गोत आमी हुस्क्यांनी भरून जियेल्या, आमी आमचेरूय पातये ना, देवाचेरूय पातये ना, आनी आमच्या सांगाताक आसल्या भाव भयणांचेरूय पातये ना. आज जेजू आमकां आपयता, तुमी म्हजें गोंय. कसलें गोंय? मोगाचें गोंय, खुशालकायेचें गोंय, शांतीचें गोंय. तो उंडो मोडटना आज आमी जेजूक ओळखूंक आनी जेजूच्या मोगाचे दूत आमी जावंक आमकां सगल्यांक कृपा मागुया. उबी रावया. सांगाताक आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करूया म्हणून सौतमंता देवाक सुरपविदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आमचे जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो. आंकवार मारये थान चलमलो. पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निगेबिलो. तो मेटल्या मोदें देंवलो. तिसरे दिसा मेलेल्लो जिवन जालो. स्वर्गात चडलो. सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिवे आनी मेलेल्याची मुडसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक वक्ताचो एकतार पातकाचे बोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. भयणी भावांनो, आमची थोडी मागणी हे वेळार आमी बापाक उबारुया. आमच्या जोन एकल्याचे कोश निर्फळ न्हय, पूण तातूंत आमचे सोडवणीचे वाट आमकां उक्ती जाता. हे सोत आमच्या धर्मीक फुडारांनी पोरजेक दिरादीकपणां शिकोवन आनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान तांचे ती गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जायतीं जाणां आयज वेगवेगळ्या कारणांक लागून कोश्ट आनी मरण सोंसता. सरकारी फुडारांनी जबाबदारेन वागूंक आनी पोरजेक न्हय, कोश्टाची पूण स्वतंत्रायेच्या जिविताचो अणभव दिवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार आमी मागुया.
ख्रिस्ती बावरत्यान आपल्या जिवितांतले ओगोन वळूंक घेवंक तांतले मेकळे जावन पुनर्जीवनपणाचे ते जिवे नमुने जावंक आमी तांकां बापाचो बोल मागुया. बावा जेवप जावन आसा आमची जबाबदारी. तर क्रिस्ती मूल्यान आमच्या जिविताच्या दर एका पावलांत आमी दवरूंक आनी अशे क्रिस्ताचे आमी जीव गोवाय जावंक आमकांच बापाची जाणवाय मागुया. बापा मोगळा हांगा जमिल्ली आमी सगळीं तुजी मोगाची भुरगीं. तुज्या पुता जेजून आमकां तुजी आपणायलेलीं भुरगीं केल्यात. हे तुज्या भुरग्यांचें जिवीत आमचे शेजाऱ्याक, आमच्या वाड्यांत आनी आमच्या घरांत आमी जियोंक आनी आमच्या उतरांतल्यान आनी जिविताचे देखींतल्यान क्रिस्ती जिविताचो पोरमोड आनी प्रकाश आमी दुसऱ्यांक फांकोवंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. बसूया. भेटून एक आमी गायन गावूया. बागीतल्या फुलांमध्ये सी सो 35 C6 पेज 30. भयणी भावांनो, हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र विचार सर्वेस्वर मानून घेव. बापा, सगळे देणेच्या दिनारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओपून दिता. आनी जशें येदो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फाव केलें, तशें सुर्गीचो तो उच्चारा भोर अप्रिमीत संतोश आपणाक फाव कोर म्हूण मागता. क्रिस्त आमचे सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं उबारव्या. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो, पूण अदीक करून हे उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी व्हरतेदो भजन आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली.
आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शराधी जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो तो आनीक मरोना, पूण सासणांक जीव आसा. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उलासा सगलो संवसार आनी सर्गीच्या सौ दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूस आनी कावस घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात. म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासनीक करोराचें हें रगत. पातकेंचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. बापाजी तुज्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी जिविताचो उंडो आनी सडबणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक, तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा, फिलीप आमचे बेश साहेबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमचे बामणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारिये देवाची आनी आमचे माई संगती, तिचो पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन दोमृत, आमचो आस्करी भाग्योन मिगेल आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या ससनांक जेजून आमकां शिकयलेले मागणे म्हणून आतां आमी सगलीं बापाक उलो मारुया. आमचे बापा
सर्वेस्परा सुरवाईटंतली आमकां निवार दया करून या जिवितांत तुजी सबोसकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमचे सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमुशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वटाय सुमया जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या दोन दुतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र विचार बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता राजूर चलयता सासणांच्या ससनांक जिवन जेजूची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं कुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती वांटी देवाची शैली संवसाराचें पाप काडटा ती येताची जेवणांत वांटू घेतलेली आमी सुभागी जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना आमी गायन गावया तुजे फाटल्यान येता हांव जेजू D40 पान 70 D42 पेज 71 Jesu, I'm
Jeruza Monar, Jesu Arta Shanti Sostar, Tuझेच फाटल्यान येता, Jesu आमच्या गोड्या, भुकेन आमी मरता, Jesu आमच्या उड्या. तुझेच फाटल्यान येता, Jesu आमच्या गोड्या, भुकेन आमी मरता, Jesu आमच्या उड्या. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, मोनान घुस्पल्ल्या पूण संतोश बरी जाल्ल्या शिसां बरी आज ह्या सर्गीच्या जेवणांत पुनर्जीवन जेजूक आमी बावरतान देखता आनी मोगान ताका आमचे काळजांत वेंग वयता. हे देवळें बाग आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी सातोळ्यान त्याच पुनर्जीवन जेजूक आमी दुसऱ्यांक दिवं. आमच्या उतरांतल्यान आनी आमच्या जिविताचे चालींतल्यान आमी जेजूचे साक्षीदार जावंक आमकां फाव कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. मातशें बसुया. आमचे बरोबर आमचो आदलो पादवीगार फादर अकिल्यो गोमीस आसा. आमी खुशाल ताका पळोवन ताका आमचे बरोबर बरी भलायकी आनी देवाचे आशिर्वाद आमी आवडिता. फाटल्या आयताराचें कलेक्शन जाल्लें 71,270. बुधवारा दीस 5,510 रुपया आनी शुक्रारा दीस 2,780 रुपया. लँथन बॉक्सीस तुमकां आमी पाठयल्लीं तीं हाडून सगळीं मेळून गूड समॅरिटन फंड हाका एकठांय जाल्यात 3,50,000 तुमकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचें उदारपण आमी मानून घेवन तुमकां शाबासकी. तुमच्या नांवान तालिगांव फिरगोजीच्या नांवान आमचो यादनीक जावचो आसा तो भाव डिकन देनरीश दिकोस्ता हांकां आमी 1,20,000 ताच्या यादनीकपणाच्या उगडासाक आमचें ताळगांवकारांचें दान कशें भेटयलां. ताचे यादनीकपणाची मागणी आतां 28 एप्रिलाचे से कॅथेड्रल इगोर्जेन सकाळीं 9:30 वाजता ताचे पासत आमी मागुया. आमी जाणा कोवीड हाका लागून सांकवाडे जावचें आसलें तें तांचें ऑर्डिनेशन आतां से कॅथेड्रलांत 7 जाण सकाळीं आनी 6 जाण सांजे ही मागणी घेतले. आज सांजे 6 वरांचेर जावन ओल्ड गोवा स्पिरिच्युअलिटी सेंटर हांगा ते रेतीरांत भितर सोदतात तांचे पासत मागुया. हो रेतीर तांचो आज 6 वरांचेर सुरू जातलो, तो आयतारा दीस सोंपतलो. आपली निमाणी तयारी ह्या ऑर्डिनेशनाक यादनीकपणाची मागणीक बरो जावंक आमी तांचे पासत मागुया. बामुडीनो दोर ब्रेस्ताराक आमचे इगोर्जेन बायबल कोर्स पॅरेबल्स ऑफ जिजस चालू आसात. विचित्र तें फाटल्या ब्रेस्ताराक 39 मेंबर्स एबसेंट आहले. 39 वांगडी जे दोर ब्रेस्ताराक बायबल कोर्सान मांडून घेतले ते नासलेले. हांव नको खंय पयस पावले उगडास ना परतून उगडास करता. ह्या ब्रेस्ताराक ताणें येवचें उपकार करून वेळ काडून पवित्र पुस्तकाची ओळख घेवया. 39 टू बी एबसेंट इज अ बीग थिंग. कोरोना व्हायरस तुमी जाणात ही पिडा पसरत आसा. उपकार करून काळजी घेवन SOP सांबाळून जिविताचो कुयदाद घेवया. वॅक्सीन तशेंच उरिल्ले टेस्ट करूंक उपाय सरकारान दिल्ले आसात तांचो फायदो काडुया. हे बाबतींत
आमचे दर वर्साक खुर्साची फेस्तां जातालीं, लादिनी जाताली. फाटल्या वर्साक आनी अंदूय ही परिस्थिती पोरवून चड जाल्या. हाका लागून आनी तुमचे सुरक्षे खातीर एप्रील आनी माय म्हयन्यान खुर्साची लादिनी आनी फेस्तां करची न्हय म्हूण आमचो तुमकां उलो. खुर्सां कडेन मिसूय करपाक परवानगी आमी दिवंक ना. मागता आमी मातशें सांबाळुया फॉर द सेफ्टी ऑफ आवर पीपल एंड फॉर आवर ओन सेफ्टी. आनीक एक म्हत्वाची कळोवणी म्हळ्यार भाव भयणीनो, आमी आमची मोटरां मोटरसायकली घेवन येता इगोर्जेक, बरें तें. पूण जायते फावटी आमी आमच्या मोटरांनी वा आमच्या मोटरसायकलींनी आमची बॅगां दवरता, मोबायल दवरता, पयशे दवरता. जायते फावटी भांगराच्यो वस्तूय आसतात. गाडयेन दवरलेल्यो मोलाच्यो वस्तू हांगा कोण कोणूय भोंवतात. आमी इगोर्जेन मिसाक आसतात पूण थंय दुसरो लोक भोंवता, ते थंय चॅक करतात. आमी तांकां ताळणी घालता आनी मागीर आमी म्हणटा हांव इगोर्जेक गेल्लीं, देवा मेळून गेल्लीं आनी म्हजें भांगर वयलें, म्हजे पयशे वयले, म्हजे कार्ड्स वयलीं, ATM कार्ड्स वयलीं, ड्रायवींग लायसन्स वयलें. भाव भयणीनो, आमी उगडास करता तुमकां, तुमच्या गाडयांनी तशेंच स्कुटरांनी कसलीच मोलाची वस्त दवरी नाकात, दवरी नाकात. भांगारूय दवर नाकात, दुडूय दवर नाकात. दवरूंकूच जाय जाल्यार आमच्या लागीं हाडून दिवं येता. हाडनाकात प्लीज. वी आर टेम्पटींग पीपल. आनी तुमच्या मोटरसायकलीची डिकी उगडपाक कांय न्हू, सोंपें. हांव म्हापशें पातपूर आसलो तेन्ना म्हजे लागीं मारुती 800 आसली. कोण एकलो आयलो म्हजेशी आनीक रुलर घेवन आयलो, धाकटी. फादर यो म्हणूंक लागलो. हांव गेलो ताचे बरोबर. म्हजी गाडी भायर आसली. रुलर घातली आनी मोटर उक्तें केलें. वायट रुलर, दोयी रुलर आसता सारकी घातली आरशान, शटकून वयसरलें. तुजी कार चोरूंक कांय न्हू म्हणूंक लागलो. हांव भियेलो. इतली सोंपी आज परिस्थिती जाल्यार आमी चोत्राय जावन दवरूंक जाय. आमचें ड्रायवींग लायसन्स चोरूं येता, आमचीं कार्ड्स आसात तीं चोरूं येतात. प्लीज चोरी जावपाची आमी बंद करुया. आमीच चतूर रावया. सेंट मायकल्स कम्युनिटी सेंटर आमचो वावर फुडें वता. आमी तुमकां परतून उलो मारता. तुमच्या मागण्यांचो आनी दुडवांचो आदार आमकां जाय. उपकार करून तुमचें उदारपण ह्या वावरा खातीर दाखोवया. मायाच्या पयल्या आयताराक, मायाचे दुसरेर आमचें सेकंड कलेक्शन आसतलें तें ह्या वावरा खातीर वेतलें. भाव भयणीनो, 24वेर आमची सिस्टर सेलीन तिचो दीस, तिच्या संस्कारणीचो वावसाचो. 25वेर हांव पाद्री जाल्यार 40 वर्सां भोगतात म्हाका. तुमी जावं सिस्टर जावं ब्रदर डॅनरीस जावं म्हजे पासत मागचें 40 वर्सां एक लांबदीक याज्ञिकपणाची यात्रा. आनी देवानूच ही 40 वर्सां ताच्या उदारपणान आमकां फाव केल्यात. सांजे त्या दिसाक 5:30 वरांचेर आमचे PPC वांगड्यां बरोबर दिनवासनेचे मीस आमी इगोर्जेन करतले 5:30. हांव मागतां तुमी म्हजे पासत मागचें. ह्या तुमची इगोर्जेंत जावं तुमचो गवडी कसो आनी जावं तुमचो भाव इश्ट वो बापूय कसो तुमकां बरें मार्गदर्शन दिवंक पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां. फुडल्या आयताराक मिसाची मांडावळ करूंक 6:30 गाली बोइन दोंद्रे, 8 o'clock अमाराल, 9:15 दुर्गावाडी आनी 5:30 PPC. आमच्या बांदकामाक वावराक आदार दिला वेल विशर 10,000, दुसरो एक वेल विशर 10,000 आनी एक आमच्या भावान
टी व्ही भेटयलेली आसा, नवी टी व्ही आमची आदली आसली ती मोडली, ती सारकी करूंक जायना जाली. फादर कोन्सेसांव सिल्वा सोंपून गेल्ले आमच्या आदले पादविगराच्या उगडासाक ही नवी टी व्ही आमकां भेटयल्ली आसा, ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या दिसा दिसपट्टी आयताराची कलेक्शनां आमी मेस्तांव वाड्यांतलीं भाव भयणां, वाड्यांतली भाव भयणांनी मेस सोंपले म्हणटच तुमी आपली स्वताचे भाशेन हें कलेक्शन मेसचें आनी थिंगा एक पेपर आसा तें बरोवन तुमी तें दवरचें. दुसरीं आसात वॉलंटियर्स, ती कोदेलां सॅनिटायज करूंक जाय, तें ती काम करतलीं. पूण आमच्या वाड्यांतलीं भाव भयणां हें कलेक्शन तुमी मेजूंक तुमकां आमी उगडास करता. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमची सवे आसूं. आनी सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. शेवटाचें गायन आमी गावुया. तुजो दोर परगडणार कोर, F22 पान 9 आनी 6, F22 पेज 96. Zuja łasa, zuja woda.